हांवें एक कडक सारको निर्णय घेतलो गेल्या वर्साक आनी सगळ्या कॉपरेटीव बँकांचे म्हणजे सहकारी बँको ज्यो आसात जे ज्या जाग्यार फायनान्शियल ट्रान्जॅक्शन जाता हांचे सगळ्यांचे रेट ऑफ इंट्रस्ट 13% केल्या. युनिफॉर्म 13% वयर तेंच्यांनी घेवपाक जायना. आनी हाका म्हाका यश आयलें की खंयचीच बँक आतां 13च्या वयर दिना. सो ते स्टेबिलिटी उरता बँकेची. स्टेबिलिटी उरता न्ही. एक लक्षात घेयात, बँकेची स्टेबिलिटी उरताच, पूण बँक्स सहकार क्षेत्रांत म्हटल्यार सावकारी न्ही. बरोबर. बँक हे लोकांक सुलभ पद्दतीन आर्थीक आदार जावचो शेती खातीर, वेवसाया खातीर म्हणून बँक्स आसात ह्यो. बरोबर. आनी त्या गोश्टी कडेन आमी सावकारी ह्या नदरेन पळोवपाक जायना. म्हणजे बँकेन कितले प्रॉफीट केलें हें म्हणचे पेक्षा हांव अशें म्हणन की बँकेन कितल्या कुटुंबाक सहकार्य केलें. कितल्याय लोकांक तुमी लोन दियात, पूण बँकेच्या मॅनेजराची आनी बँकेच्या मंडळाची जबाबदारी ते पयशे सारके रेगुलर दर म्हयन्याक रिकवरी करप. आनी त्यामुळे सांगता तुमकां हांव 17,000 लोकांनी रीण घेतलें 2025 जानेवारी आतां पर्यंत. 9,000 कोटी रुपया सगळो अकावंट रेगुलर आसा. त्यामुळे NPAचो प्रॉब्लेम जावप तो प्रॉब्लेम आज ना. हो. कारण हांवें म्हजे सहकार डिपार्टमेंटा भितर आमचो NPA सेल केला आनी ते सेलाचो इनचार्ज RCSा बरोबरच राजू म्हणटा ताका एकल्या घातला अधिकाऱ्याक. आनी तो तें सगळें मॉनिटर करता. आनी मॉनिटर करून इतल्याय सगळ्या बँकांनी जे 200 सुमार आमचे बँका आसात आनी तांच्यो ब्रँची आसात हे सगळ्या ब्रँचांनी मॉनिटरींग करून तो बशिल्ले कडेन इन्फॉर्मेशन घेता की खंयच्या बँकेक NPA जाला. आनी NPA जालो जाल्यार ताबडतोब थंय आमगेलो अधिकारी वता आनी त्या बँकेच्या मंडळाक जाणीव दिता की तुमचो NPA जाता अशें. आनी तेणी करून आतां तुमकां सांगता 1 पॉयंट सुद्दां आज आमचें येना. 1% सुद्दां ना NPA. हातूंतल्यान कितें जालां, सोशियल प्रॉब्लेम जे आशिल्ले पयलीं चेक बाउन्स जावप, पयशे भरप ना आनी चेक बाउन्स जाल्ले कारणान मागीर भितर पडप, कोर्टाक केसी पडप. आज लक्षांत घेयात की कोर्टा भितर 10,000 केसी आसात. म्हणजे कितले लोक थंय ह्या केसी लागून वतात. पूण हें तुगेलें बंद जातलें आतां. प्लस तो खर्च एडवोकेटाचो एक्स्ट्रा तुमचेर. एक्झॅक्टली लोकांचेर आयलो तो. तें एक जालें. नंतर म्हणजे ऑडीट जें आहा पळय न्ही सगळ्या VK सोसायटींचे कॉपरेटीव सोसायटींचे युनिट ऑडीट जें आहा पळय न्ही तें सप्टेंबर पर्यंत दिवप हो कायदो आसा. हांव तें आतां एप्रील मे जुना पर्यंत हाडपाक पळयता. जुना पर्यंत हें ऑडीट सगळ्या सोसायटीचे कंप्लीट जावपाक जाय. आनी किंबहुना मागीर मुखार तें एप्रील म्हयन्यांतूच कंप्लीट जावपाक जाय. जेणे करून फायनान्शियल पोजिशन सगळ्या संस्थांचें कळटा.